आणि आता जी-एस-टीचं जालां पळय न्ही जी-एस-टी तेजो पेंटाचे और गणपतीचे कितें इफेक्ट जाला रेट वाडले अशें जी-एस-टी वयल्यान थोडे वाडला मातशें थोडे बिलांची मातशी फाटीं फुडें मागीर ती येवपाक टायम जालो आनी आमकां मागीर भाटसून ते लागीं मेळना जालें मागीर बॉम्बे बी वचचें पडलें हांगा पयलीं आमकां लागीं मेळटालें ती बिलां येवंक ना सारकी ते आमकां टायमार मेळोंक ना पेंट सारको पेंट गावना हय मातशें लेट जालो मुर्तीचे आसता पळय आमची 1 फूट आसता 1.5 फूट 2 फूट त्या प्रमाणे आसता पण आसता सादारण म्हाका दिसता एक खर्च बरोच येता एक्झॅक्ट असो तुका हे करना पण जाता एक साधारण 1 फुटाची मूर्ती जाल्यार एक 700-800 पर्यंत खर्च येता आता कॉस्ट वाडल्या म्हणजे पेंटाचो कॉस्ट वाडल्या कारणान आता ह्या वर्सा रेट वाडटा आनी वाडटलो तर मातीचो सुद्धा रेट वाडलेलो आसा कित्याक ह्या वर्सा जीएसटी करता ते आनीक रेट वाडलेलो आसा पेंटाचो खूपच वाडलेलो आसा त्या आमी बारीक मशिनरी हाडटा पळय तेजो रेट वाडलेलो म्हणजे जी आमी गेल्या वर्सा 2000 हाडटाले ते डायरेक्टली 5000 तशी रेट वाडिल्ली आहा बारीक गन्स आसा तेंचे पूर्वपेक्षा म्हणून जवळ जवळ 25% फुडें पावली म्हणल्यार कितले अंदाज अंदाज म्हटल्यार पूर्व आमकां हें जाल्लें पण अंदू जवळ जवळ 10,000चेर बसलें आमकां पूर्व एक 6,000-7,000 बसलेलें पूर्व आता 10,000 या वर्सा म्हणून 10,000 बसले तशेंच पेंटाचें तीच खबर जाल्या पेंटूय वाडला पेंटू भयंकर वाडलो पेंट वाडलो म्हणजे सामको म्हणजे एकदम आनी तेंका आतां ते टॅक्स तें काडला हे मुर्तीकारांचे वक्तव्य आयकून आमी सजाप जाले आमी कमर्शियल टॅक्साच्या आयुक्ताक मेळ्ळे ताणें आमकां ही माहिती दिल्या आदी पेंटाचेर 29.5% टॅक्स आशिल्लो आतां 28% जीएसटी पेंटाचेर टॅक्स देंवला मुर्तीच्या प्रेसार कांय परिणाम जावंक जायना मातयेचेर कसलेच टॅक्स ना ट्रान्सपोर्टाचेर आसा तशेंच 5% जीएसटी हे सत्य आतां मुर्तीचो दर कित्याक वाडलो कसो वाडलो हें फक्त मुर्तीकारांकूच खबर ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट